Hello and welcome to Herald TV News at 3 with me, Tasleem. Denying the claims of the former Sports Minister Manohar Babu Asgaonkar, Sports Minister Govind Gowde has said, Goa is not ready for national games and preparations have to be made. There is no need to fool the people, he said. He assured that every effort will be made to help sportspersons from villages financially. Help of BPED teachers will be taken to identify the sportsperson, he said. The sports budget has been neglected and will be enhanced specially to maintain infrastructure, Gowde said. Sports Minister Govind Gowde said Goa is not ready for national games. Efforts will be made to help sportspersons from villages financially, says Gowde. Sports budget will be enhanced especially to maintain infrastructure, said Gowde. पयलींचे जे स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्ले तांकां केन्नाय विचारले की नॅशनल गेम्स जर जाले ते म्हणटाले गोंया फाल्यां रेडी आहा पूण आयज तुमी चार्ज घेता तेन्ना तुमकां जर विचारीत की जर नॅशनल गेम्सा खातीर गोंया आयज रेडी आसा काय ना. No, I don't think we are ready with the national games. कित्या खातीर रेडी ना म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज म्हणटा काय बाकी कशें आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर बऱ्योचश्यो काही गोष्टी आसा पण इन्फ्रास्ट्रक्चर चलता तर आज it means that we are not prepared. We have to prepare. We have to make prepare. Then only it is possible. कशें आसा when I am doing a one statement त्या वेळाचेर हांव एक लोकांचो लोकप्रतिनिधी म्हणून हांव स्टेटमेंट करता फटोवपाचें कोणाक कांय ना जें कितें आसा ओपन आहा ट्रान्सपरन्सी म्हज्या डिपार्टमेंटाक आसतली ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी हांव उलयतां. तुमी आयज पणजेचो आढावो घेतलो गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी स्पोर्ट्सा खातीर तुमी कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें करपाक डेफिनेटली म्हजे मुख्य उद्देश जर कितें जर आसा जाल्यार आज जर एक नजर जर आमी गोंयचे खेळगड्यांचेर जर मारली जाल्यार गांवगिऱ्या वाठारांतल्यानूच आज स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटी डेव्हलप जाल्ले आसा. बट शोकांतिकेची गोष्ट आसा की ह्या लोकांक आधार देणारो कोण ना तांकां शाबासकीची थाप देणारो कोण ना तांचे कडेन स्कील आसा तांचे कडेन टॅलंट आसा तांचे कडेन स्टॅमिना आसा तांचे कडेन जिद्द आसा चिकाटी आसा पण थोडोसो तांचो वीक फायनान्शियल ग्राउंड असल्या कारणान बॅकग्राउंड असल्या कारणान हे लोक मुखार वचपाक शकनात आणि म्हणूनच ह्या सगळ्याक मुखार हाडपा खातीर प्रत्येक गांवांनी आमी म्हणून हांव म्हणटा न्ही बीपीएड जे टीचर जे आसा तांकां खबर आसतली ह्या भुरग्याचे स्कील कितें आसा. म्हाका दिसता हांव उलयत आसतना म्हणिल्लें आसा यदा कदाचित म्हज्या मुखार असो एक भुरगो जो आयलो ताका एखादें खूब कमी आसा ताका जायना फायनान्शियल हेल्प जायना डिपार्टमेंट इज गोइंग टू फॉर्म्युलेट और आमी ज्यो काही गोष्टी तसोच जरी म्हालगडो जर आमकां एक मेळ्ळो जाल्यार ताका आमी भायले एकाडेमीज ज्यो आसात त्यो सद्या जो पर्यंत आमी आमचे दी इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसा तें स्ट्रॉंग करना किंवा कोचीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. तो जसो तरेचो आमकां कोच जर मेळना जाल्यार तो कोच हाडून ताका बरें प्रॉपर ट्रेन करून तो आमी फक्त नॅशनल लेवलाचेर तो पावपाना. म्हजें स्वप्न आसा तो इंटरनॅशनल लेवलाचेर पळजळचो. त्याच बरोबर इन्फ्रास्ट्रक्चर हे मेंटेनन्स आमकां करपाक जाय. त्या संदर्भात ज्यो काही गोष्टी ज्यो आसात त्यो ऑनरेबल गोंयचे मुख्यमंत्र्या कडेन आमी उलयताले कारण ह्या संदर्भात बजेट करपा खातीर एखाद वेळ आमी फाटी फुडें कित्याक उरले आसतले कारण कोड ऑफ कंडक्ट लागेल सो ऑफिसर्स हॅज प्रिपेर्ड दीट बजेट पण आय हॅव ऑल्सो गिवन डायरेक्शन्स टू माय ऑफिसर्स की सप्लिमेंट जेन्ना बजेट आसतलें त्या वेळाचेर तुमकां कितें कितें जाय या संदर्भात तुम्ही एक म्हाका एक चार्ट किंवा एक म्हाका डॉक्युमेंट तयार करून दिवचो सो दॅट आय विल प्लेस इट बिफोर द फायनान्स डिपार्टमेंट अँड द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन मुकून हांव ते सँक्शन करून घेतलो. इट इज नॉट द क्वेश्चन ऑफ ओनली गोवा गोंयचोच हो विशय नाशिल्लो हो सबंद देशाचोच न्ही तर जगा वयलो हो विशय जावन आसा. त्या संदर्भात कशें पळप आनी कशें न पळप हे ताजेर रिव्हिजन करप आणि जो 2 वर्सांचो कालखंड आमचो जो वाया जो गेल्लो आसा जी भुरग्यांचे भितर आज स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटी जी आसा तांचे भितर मरगळ जी आयिल्ली आसात तांकां रिवायव करप तांचे भितर ते एन्थुसियझम किंवा मोटिवेशन तांकां हाडून तो कॉप अप करप हें तितलेंच म्हजें एक ध्येय आसा. पूण डेफिनेटली आय एम गोइंग टू सीट विथ ऑल द कोचीस ऑल द बीपीएड टीचर्स हू आर बीन वर्किंग इन द डिफरंट स्कूल लेवल कॉलेज लेवल ह्या सगळ्या कडेन हांव बैठक घेवपाक थरलेलो आसा. आय हॅव ऑलरेडी गिवन द डिरेक्शन टू माय डिपार्टमेंट तांचे सजेशन्स तांचे कितें बिकॉज दे आर द एक्सपर्ट इन दॅट. They are the expert in that. We are going to take the experts from the all these BPED teachers, coaches and the general administration जे आसा त्या संदर्भात आम्ही त्यांच्याकडून व्ह्यूज घेतल्यानंतरच हांव एक ढोबळ प्लॅन आणि तो रोड मॅप हांव करतो. Shagun Gowde and Devendra Kamkar for Herald TV. There are roadblocks to restarting mining, even from the mine owner's perspective. From the closure of mining, what has the government done to identify the minerals? What are the chances of commercially exploiting the minerals? There is need to restart mining in an orderly fashion, mine owner Harish Melwani said while speaking on Herald TV's Point Counterpoint program.
He said for serious mining to take place, there is need for a legal framework and infrastructure. When there are no regulations, thieves are bound to come, Melwani said. You can watch the entire episode on Herald TV and YouTube. Mine owner Harish Melwani asks whether the government has identified minerals for restarting mining. Melwani says for serious mining, legal framework and infrastructure is needed. When there are no regulations, thieves are bound to come, says Melwani. You see, there are three things I want to point out. Mining has to be done on the site where the mineral is located. First of all, have we identified the minerals that we have? That is my first point. So what we need to do is a absolute ground level exercise on what minerals we have and what are the chances of commercially exploiting it to the maximum value. We have one scientist saying that there is gold in our ores, another scientist saying we have rare earth minerals in our ore, and XYZ and PQR. So we should take this opportunity of this respite and determine what are our minerals. Then open up mining in a orderly and a legal fashion, because the recovery of these other minerals may not necessitate so much mining. Maybe by doing 1 million tons, you will get the same value add that you would get with doing 50 million tons. We don't know. Remember one thing, that these other minerals are sold in thousands of dollars per kilo, not even by the ton. The second point I want to do is, for serious mining and serious corporates to come in, you have to have a legal framework. You have to have the infrastructure to monitor it. Which is not there now. Which is, I don't know why it's not there, but it has to be built up before any serious player enters. Otherwise, you run the risk, even if you are honest in your approach, you run the risk of being called a criminal. I am not a chore. Why should I be called a chore? That is my second point. And the third and most important point is, when regulation is not there, regulation is absent, if you leave your homes without a lock, thieves are bound to come. You can't blame the thief. You have to lock your house. It is your house. If you don't protect it, I am not going to come and stand guard outside your house. You better take steps. Bureau Report for Herald TV. Tension broke out in the port town following clashes between groups belonging to two communities in Baina on Sunday evening. The trouble started when a two-wheeler procession by youth from Sankwal on Ram Navami had reached Islampur, Baina. The youth alleged that while crossing Islampur, they were pelted by stones from the top of a house. Eyewitnesses said that the youth went to the minority-dominated area and allegedly assaulted a local youth. The youth from minority community denied these allegations. Tension broke out in Vasco following clashes between groups belonging to two communities. A two-wheeler procession by youth from Sankwal on Ram Navami had reached Islampur, Baina. The majority community group alleged they were pelted by stones from the top of a house. Youth went to the minority-dominated area and allegedly assaulted a local youth. Counter-complaints have been registered and investigations are on. DYSP Salim Sheikh says evidence will be verified and actions will be taken. सो ते इतून काय कनेक्शन नाशिल्लें, बट आमी दोन्ही आपलो पाझाचो प्रोसेशन आणि राम नावाचो प्रोसेशन दोन्ही रॅली तेका दोगांनी क्लॅश जावपाक नाका म्हणून आमी एडुकेट प्रिकॉशन घेतलेले. टायमिंगूय तांचे स्टॅगर्ड केले तेका दोगांनी सांगून आमी, आनीक अशें करून सगळें बरें बंदोबस्त दोगांयचो जाल्लो. आतां जालें कितें, लास्ट टेल एंडाक येता आसतना एक तांचो इशू आयलो की तेंचो आमकां लास्ट टेल एंडाचेर एक एलिगेशन आयलो सेईंग दॅट कोणे तरी स्टोन पेल्टिंग केलें ताका, स्टोन पेल्टिंग केलें एक ते हेका आनी तांच्या फुड्यान फातर लागलो म्हणून. बट तितून व्हेरिफिकेशनाचेर हे विचारपाक मागीर हे लोक आमचे हिंदू भाव हाडले आनी मस्जिदी कडेन, ते मस्जिद आशिल्ले नियरबाय मस्जिदीन गेले आनी थंय कोण तरी एकटो भुरगो धांवता आसतना तो एक स्पेशल चायल्ड आशिल्लो. सो तेका हेंच्यांनी धरलो ताका, तो सगळें धांवता म्हणून वयर धांवपाक लागलो कितें जालां काय म्हणून. सो तेका तेंच्यांनी मातसो मारलो ताका धरून भुरग्याक, अशें आमकां इन्फॉर्मेशन येयलें आनी तेजें आमी मॅडिकल बी केलां. आनी हें जातकच थंय मातसो मस्जिदीन नमाज करताले
आमचे मुस्लिम ब्रदर्स, आणि तिथून तेंच्यांनी कमोशन जालो आणि ते भायर आयले. हे हितून आमचे पुलीस जे रुटाक आशिल्ले थंय PI नितीन हलणकर विदीन 3 to 5 मिनिट्स भितर ते मस्जिदेर गेलो आणि सिच्युएशन कंट्रोलान हाडलें आनी तांकां मागीर डिस्पर्स केलें. कितें आसा तें आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आतां काल खूब कडेन गर्दी जाल्ले हे इश्यू खातीर कोण कोण भायले लोक बी येवपाक लागले, पणजेचे भायर, मागीर आवटसायड वास्को येवपाक लागले. सो आमी सिच्युएशन कंट्रोल करपाक आमी एड्युकेट स्टाफ हाडलो, इवन दुसरे डिविजन स्टाफ आयलो आनी थंयच्यानी आमी हे घेतले, टोटल स्टाफ घेवन आमी मॅनेज केलो. आनी तितून आमी डिफरंट 3 ऑफेन्सीस रेजिस्टर केला आमी हे केसींनी. एक फ्रॉम दामोदर दुर्गादास नायक हेजेर कोणें ते फातर मारलो म्हणून एलिगेशन आसा ते आमी घेता. आनी तांचो रथ यात्रा आसा ते फातर पडलो, तेंचे रिलिजियस हर्ट केलो, सेंटिमेंटल हर्ट केले, तो एक रेजिस्टर केला आमी केस. मागीर दुसरी केस केला आमी, तो अशरफ शेखान दिला तो कंप्लेंट सेईंग दॅट जेन्ना ते नमाज ऑफर करताले मस्जिदीन ते भितर आयले, तांकां ते डिस्टर्ब केले भितर आयले म्हणून ते आमी ऑफिस केला. तितून सगळे आमचे CCTVचेर आमकां लोक मेळटले, व्हडले प्रॉब्लेम तशें कांय ना. आनी थर्ड केस जाले जेन्ना हे रमेश मल्लप्पा बिग्गी म्हणून तेजे आमी कंप्लेंट इश्यू की थर्ड वता आसतना वो वाटेक ताका जे मस्जिदे फुडें आपले BSNL ऑफिसार थंयसर ताका हेंच्यांनी मुस्लिमांनी ताका विचारले, आडयलो आनी ताका मातसो मारलो म्हणून. सो तेजी कंप्लेंट आसा. हितून आमी सगळे अरेस्ट करतले आनी क्लियर मेसेज जातले की आमी लॉ एंड ऑर्डर एट एनी कॉस्ट आमी टॉलरेट करचे ना आनी सगळ्यांचेर एक्शन घेतले. आनी आज ना फाल्यां तितून सगळे आमी आयडेंटिफाय करतले, CCTV फुटेज, मागीर आमचे कडेन आमी रिकॉर्डिंग केल्ले आसा, व्हेकल्स आसा, व्हेकल्साचे नंबर आमचे कडेन आसा, सगळे आमचे तेंचे ऑफेन्सीस आमी तेंचे सगळ्यांक लॉजिकल कंक्लुजन घेतले. आनी एट एनी कॉस्ट एज ए SDPO वास्को आमी पळयता की हांगासर आमी लॉ एंड ऑर्डर आमच्या हाती भायर वचपाक कशेंच दिवचे ना. आनी जे रिस्पॉन्सिबल कोण इनसायड आसा, आउटसायड आसा आनी आउटसायड सपोर्ट दिला. हांव म्हणना की बाबा स्टोन पेडलिंग जावना म्हणलें जालें आसतलें, कोण तरी केला. सो कल्पीट कोण आसा पळय ताका बी तुमी अरेस्ट करपाचें. बट आमचें मान्य आसा टू कीप एवरीथींग पिसफूल. तुमी ते कल्पिटाक धरपाचें आनी तांकां अरेस्ट करपाचें. कित्याक तेंच्यांनी एक हँडिकॅप्ड भुरग्यांक अटॅक केला. हँडिकॅप्ड भुरगे तो ताका कांयच खबर ना, ते स्वताक सांगता की बाबा अशें आसा ते ब्लॅक टी-शर्ट घालून गेलो, धांवलो आनी मारलो कोण तो व्हायट टी-शर्ट घालून बसलो तो आनी तो भुरगो हँडिकॅप्ड, तो सारको उलोवपाक बी शकना. सो मागीर आमी सगळे जाण पुलीस स्टेशनार आयले आनी पुलीस स्टेशन एकूच डिमांड केली. आमचो लोकल MLA आयलो, संकल्प बाब आयलो, फिलीप आयलो, सगळे आयले. बाबा आमकां एकूच जाय, आमकां पिसफूल जाय आनी जो कल्प्रीट आसा तांकां धरपाक जाय आनी तांकां अरेस्ट करून तेंचेर केस फायल करपाक जाय. CCTV फुटेज कर आणि व्हेरीफाय कर वॉट इज एक्चुअली हॅपन. सो द मॅटर इज अंडर इन्व्हेस्टिगेशन. आमी आतांच कितें उलोवप ताजेर सारकें न्ही, पूण दोनूय पार्टींचे क्रॉस कंप्लेन ज्यो आसात दोनूय व्हेरीफाय करा आनी कोण कल्प्रीट आसा ताका तुमी धरा. कित्याक असल्यो गोश्टी जावना आनी हाजे फुडें जावपाक जायना ह्यो. Story by Kiran Borkar for Herald TV. While most states in India began administering the COVID-19 booster vaccine to people over 18 years who have completed 9 months after the second dose, the COVID booster launch in Goa has been delayed. Goa's immunization officer Dr. Rajesh Borkar said that the precautionary dose could not be given because of unavailability of vaccines at some private vaccination centers and staff are yet to be trained for this purpose. Dr. Borkar said this issue will be resolved in next 2 days. COVID-19 booster launch in Goa has been delayed. The vaccine is unavailable at some private vaccination centers and staff are yet to be trained, says Goa Immunization Officer Dr. Rajesh Borkar. Dr. Borkar said this issue will be resolved in the next 2 days. Bureau Report for Herald TV. Heavy unseasonal rains and gusty winds lashed Margao Sunday night. As a result, the roofing sheets of Goa's Nehru Stadium were blown off due to strong winds and heavy rains on Sunday night. The fiber sheets fell in the vicinity of the stadium. Luckily, no one was hurt in the incident. Heavy unseasonal rains and gusty winds lashed Margao on Sunday night. The roofing sheets of Goa's Nehru Stadium were blown off due to strong winds. Luckily, no one was hurt in the incident.
कितें जालें राती एक 10 सुमार म्हाका सेक्युरिटीचो फोन आयलो की सर म्हणलेलो आमचे सीट्स जे आसा ते म्हणलेलो वाऱ्यान राती म्हणलेलो उसळून गेले. पयलीं विचारलें ताका म्हणल्यार बाकीचे कोणा डॅमेज चड जाल्ले आसा. डॅमेज अशें लोकांक अशें कांय इंजर्ड जाल्ले ना, पण थोडे जे सीट्स आसा ते म्हणलेलो वयर पाविल्ले आसात, थोडे बिल्डिंगेचेर पडिल्ले आसा, थोडे सकयल आसा. मागीर तेन्ना हांवें कितें केलें, आमचे कन्सर्न सुपरवायझर आशिल्लो संजू, ताका सांगून तेंच्यांनी आमच्या बाकीच्या स्टाफाक घेवन रातीचे राती चडशें सगळें क्लियर केलें आनी रेस्ट ऑफ कितें सायडीन आशिल्लें तें आयज सकाळच्यान क्लियर करतात. तेच बरोबर कितें आसा, थोडे जे आसा ते सामके मातशे डेंजर पोजीशन आसा ते आमी कितें केलां, आमच्या टॅक्निकल सेक्शनान ऑलरेडी दिबा लोटलेकर म्हणून आमचो एक्झिक्युटीव त्यांनी आतां फुडलो प्रोसेस करपा हातीन घेतिल्लो आसा की हेका आमच्या डिजास्टर मॅनेजमेंटाक लेटर त्यांनी करपाक तयार केला की तेंच्या हातून ते जावपा जाय आसा, म्हणजे कटींग ते म्हणजे मेजर मातशें आमकां बरेंच लॉस जाल्लें आसा आनी ते आमी आतां फुडें प्रोसेस करून ते क्लियर करीत आसा आनी आमच्या हायर ऑथॉरिटीज आमी ते दिल्ली आसा, हेजी म्हायती दिल्ली आसा. ते आतां टायमींग आमचे बाकीचे जे कितें आसा वयर सकयल कितें आसा सीट्स आसा ते बाकीचे बी आतां आमी काम चालूच दवरिल्लें आसा. पूण ते हिसपान कित्याक बाकीचे चडश्यो जिवन हानी म्हण अशी जाल्ली ना आनी बाकीचे आमचे भितर डॅमेज जाले पूण लोकांची प्रॉपर्टी व्हडलेशें डॅमेज जाल्लें ना. थोडेशे पत्रे वयर कितें आसा बिल्डिंगचे लोकांचे ते आतां काडपाक चालू आसा प्रोसेस. आतां कितें रिसंट इव्हेंट्स बीन आसा? रिसेंट इव्हेंट सद्याक तर ना, पण जे आमचे कितें रिसेंट इव्हेंट जावपाचे आसा फुडें तेजे पयलूच हें काम आमचे टॅक्निकल सेक्शन आतां ते हातीन घेवपा लागले आनी सामकें तितून डेवलपमेंट चालू आसा. Story by Sagun Gowde for Herald TV. Story by Aditya Bidre for Herald TV. Food, water, clothing and shelter are the basic needs of humans, but today the people in Pisulle village are facing acute water shortage for more than 25 years. They met several officials and knocked the doors of several departments. All they get are assurances and short-term relief. Today in this special story, we will show you the plight of this village. Food, water, clothing and shelter are basic human needs. But the people of Pisulle village are facing an acute water shortage for more than 25 years. They demand a permanent solution, not a short-term fix. In the past, they have met several officials and also knocked the doors of several departments. All they get is an assurance and short-term relief. Today in this special story, we will show you the plight of these villagers. खंयच्या गांवसून उदक हाडटा तुमी? आता तुम्ही म्हणटा उदक तुमकां तेन्ना शॉर्टेज आसता उदक न्हू तुमच्या वाड्या दोनकल वाड्या, तुम्ही म्हणटा दुसऱ्या गांवांत वयता, म्हणजे खंयच्या गांवांत ते? हांगा शांतीनगरान येता. शांतीनगर हांगा उदीक ह्या एरियाक उदीक आसा न्हू, हे उदीक आमी खायना, हे मातशें दाट जाला उदीक, वापरान म्हणटा खायना ना. शांतीनगर जावं हांगासर हे कोणाचे शेजाराचे मेळटा न्हू. आनी टँकर येता तुमच्या गांवांत, ते कितें पावता उदक? टँकर टँकर येता. पूण तो टायमार बी येता? टायमार म्हणजे कोण धाडटा काय खबर ना, पूण येता टँकर. पूण तुमकां ते कितले वर्स जाले उदकाचो असो प्रॉब्लेम आहा तुमच्या वाठारांत? आतां जाली 25 वर्सां. 25 वर्सां जाली. कित्याक लागून तो? म्हणजे आतां कित्याक लागून काय उदीक बांय ना न्हू, बांय सुकली न्हू. सो तुमी अशें केन्ना? आमी बांयचें उदीक यूज करता. पयलीं बांयचें उदक सगळें खावपाक. आतां ह्या 5-10 वर्सांक नळाचो प्रॉब्लेम जाला, जाल्यार पयलीं नळ कंटिन्यू आसतालो. ओके, 5-10 वर्सां. तुमी अशें वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटान किंवा पंचायतीन बी तुमी हे करून? अजून कोणी तशें काय करूं ना, म्हणजे उदीक मेळटा न्हू तशें. जो एक ह्याच वर्सा चड त्रास जाला उदकाक नळाचे. ह्याच वर्सा नाल्यार नळाचे आयज ना जाल्यार फाल्यां तरी येता, म्हणजे नेक्स्ट टायम दुसरे दिसा तरी एडजस्ट जाताले न्हू. आमची झरा जर पलतडी ते लोक व्हरता, ते लोक आतां टँकर बीन 2-4 भरून व्हरता जाल्यार लोकांक पाणी ही टँकर खंय येता ही? म्हणजे काय आता कितें हांगा पाणी ना म्हणटा, जाल्यार पाणी ना आमी कितें करूं? पाणी 2-4 टँकर व्हरता आमी, वर म्हणटा हांव ती दिया अशें म्हणटा. म्हणून कितें करतलो? तुमकां तो मायनींग पिट्सान उदक सोडल्यार तुमी शेतां करता आसले न्हू? इतकी माती पडल्या, कशी करतलो? इतकी माती पडल्या, ते पिसुल्ल्या शेतां आमकां इतकी माती पडल्या. शेतान इतकी माती पडल्या? माती पडल्या सामकी पावडर सगळें काय करूंक मेळना, इतके पांय वयता रेब्यान. त्या आमी करता आसली ती माती काडिनात ते? ती कोण आतां गव्हर्मेंटान काडपाची, ते पळय न्हू म्हयन्यार. ते पळय, आमकां काय दिवना, लुकसाण काय दिवना. काय ना न्हू लुकसाण? 40 वर्साची लुकसाणी म्हाका कांयच दिवना. कांयच दिवना? सगळें म्हाजे भाट काबार जालें. नजरपटान इतके भाट आसले, माडी माड सगळें त्यारूय, जाळपळी सगळें लीप सगळें काबार जालें. जाळपळी एकूच उरना.
जाळपोळी खूब लागा भिण्णा कशी आं काय ना आतां म्हाका आतां मारनाक पावलां आं म्हाजें कांयच नव्हतं ओके ओके दाब मारता आतां हें मेळना सारकें सगळें सारकें उत्पन्न मेली सारकें सारकें काजी मेळ्ळी सगळें मेळ्ळी काम कांय उरना ते पाणयाचे देगेच्यो काजी न्हू त्यो सारकें सारकें सगळें मेळ्ळें कांय उरना हो तुमचें नांव कितें म्हटलें अर्चन संतवा गावडे तूं कसो Devendra Gaonkar for Herald TV. Goa was hit with heavy unseasonal rainfall and humidity over the week. This has resulted not only causing discomfort for the human but along the nature and the wildlife. Today in this story we will show you how the unseasonal rainfall has caused a major impact on the farmers. Nearly 80% of the cashew production is destroyed due to the humidity and the unseasonal rainfall. 80% of the cashew production has been destroyed in Poria due to humidity and unseasonal rainfall in Goa this week. Farmers seek MLAs intervention and demands financial relief. Local MLA Divya Rane writes to the Chief Minister in this regard. This year, nearly 80% of the cashew production was destroyed due to humidity and unseasonal rainfall. Cashew Goa farmers are facing a huge loss. Several farmers from Poria and nearby village met their local MLA Divya Rane in this regard. Speaking to media, Mrs. Rane said that she has written a letter to the Chief Minister of Goa to conduct a survey of cashew production loss and with the help of zonal officers and other authorities. Goa was hit by heavy unseasonal rainfall and humidity over a week, which has resulted in not only causing discomfort for the humans but also for the nature and the wildlife. हे काजूचे शेती खूप करतात आमच्या सत्तरी भागात. ह्या वर्सा 40% काजूचे क्रॉप जो आसा तो 40% ताजे प्रोडक्शन कमी जाल्लें आसा. हाजें कारण एकच की ह्युमिडिटी खूप वाडल्या, एनवायरमेंटा खातीर ह्युमिडिटी खूप वाडल्या. ताजे भायर एक टी मस्किटो म्हणून येता, तोय बी किडो आमच्या ह्या काजूच्या झाडांक लागिल्लो आसा. ह्या कारणा खातीर पयलींच 40% आमची जी काजूचो जो क्रॉप आसा तो अंदूं कमी जाल्लो आसा. ती करपाची ना म्हणून हें आतां हाजे फुडें जावचें न्हय. आमी शेती जाता तितले फार्मींग आमी प्रमोट करपाक जाय. म्हणटकच पयलींच आमी पळयलां ओवर द इयर्स आमचें फार्मींग इन गोवा खूब कमी जाल्लें आसा. ह्याच कारणां खातीर खूब नुकसान जाता, तांकां प्रॉफीट मेळना म्हणून खुबशे लोकांनी फार्मींग करपाचें बंद केलां. आनी आमचे सत्तरी भागांत जे काजू क्रॉप आसा तो आतां डिस्ट्रॉय जावन जे लाखांनी रुपयाचें जे नुकसान जालें आमच्या शेतकऱ्यांक तें मातशी तांची भरपाई जावची आनी तांणी फार्मींग बंद करचें न्हय. फार्मींग आमी आनी प्रमोट करपाक जाय म्हणून हांव मागता आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की तांणी जात तितले बेगीन आदेश दिवचो आनी जात तितले बेगीन आमच्या शेतकऱ्यांक हे कंपेन्सेट करचें. This is Devendra Gaonkar for Herald TV. PWD Minister Nilesh Kabral has shown willingness to deliberate on the demands of the people from Benauli to build the full stretch of 2.75 km of western bypass on stilts if necessary. Kabral also hinted to suggest a 10-member committee constituted upon the orders of National Green Tribunal to rethink on the plans in order to fulfill the demands of the people. PWD Minister Nilesh Kabral is willing to deliberate on the demands of people from Benauli to build the full stretch of 2.75 kilometers of western bypass on slits if necessary. Kabral also hinted at suggestions that 10-member committee to rethink the plans in order to fulfill the demands of the people. So with regard to the western bypass, the Benauli कारण एक डिमांड आसली की बाकी जो स्ट्रेच पळय तो स्ट्रेचाचेर बांदचो म्हणून. कितें जालें हेची जेन्ना पयलीं देखून गव्हर्मेंट वर्सा पयलीं हांवच पळयतालो आनी तेन्ना तो कमी आशिल्लो आनी मागीर ताका एक कमिटी केल्ली आनी कमिटी म्हळ्यार कोण गव्हर्मेंटांनी तितून सगळे जे कमिटी मेंबर जे व्यक्ती आशिल्ले तो मनीस आशिल्ले ते सगळे जे ते काम जाणा आसलेले आनी तेणी 100 वर्साचे फाटीं जे स्टडी केली आनी तेजेर जो डिजायन जावपाक जाय आशिल्लो तो डिजायन दिवन एनजीटीन दिलो आनी ते भाशेन तेणें जे रिकमेंडेशन दिल्लें ताका 400 मिटर आनी वाडोवन 1.27 म्हणजे 1.3 किलोमिटर आउट ऑफ 2.7 किलोमिटर तेणी हो जावपाक जाय असो म्हणून सांगला. सो बेस्ड ऑन दॅट तो टेंडर आमी तो काम आतां चालू करता. आतां जे माती घालता ती माती टेम्पररी घालता एप्रोच रोड करपाक. मागीर पावसा पयलीं ताका आतां जर ते बंद जालें न्ही जाल्यार आनी त्रास जातले.
ती माती काडपाक जाय आनी काम चालू उरपाक जाय. आनी जे म्हाका खूब जे फोन करता जी कोण ती आमचे कोर्टान गेल्ली प्लस बाकीचे फोन करतात टॅक्निकली जे आसा जे करपाक जाय ते भशेन ते काम करतले तितलें हांव आश्वासन दिवंक शकता. जे सायंटिफिकली जेणे स्टडी करून 100 इयर्साचे सगळे स्टडी म्हजे कडेन हांवें घेतल्या आनी तेणी ते सजेस्ट केल्लें आसा तेजे भशेन तें काम जातलें. अशें तेचे कितें जर चेंजीस जाय हांव ताका परतून कन्सल्ट करून ते कितें चेंजीस करपा जाल्यार हांव लक्ष घालता. बट फुडलो जो स्ट्रेच आसा तो फॉर द स्ट्रीट्स 2.7 न्ही 2.7 किलोमिटर रस्तो तो 2.75 म्हणजे 2 किलोमिटर 750 मिटर्स तो रस्तो तितले 1.27 कितें तरी स्टिल्टार घाला बाकीच्यो फिलिंग आसा. आतां ते फिलिंग चालू आसा पळय ते टेम्पररी ते काडटले पावसा पयलीं तेणी काडपाक जाय ते फिलिंग पूण आतां ते काम करपाक तांकां फिलिंग तो रस्तो एक्सेस करपाक जाय म्हणून ते घातला. बाकीचे जे मागणी आसा हांव नको हांव करूं शकता ना तेजे विचार करून परतून जी कमिटी केल्ली तेजे फुडल्यान हांव परतून घालता. जरी गरज आसा जाल्यार करपाक शकता पूण गरज ना ते सायंटिफिकली जर तेणी स्टडी करून दिल्ले आसा वेगळे वेगळे डिपार्टमेंटाचे लोक आशिल्ले. Aditya Bidre for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.